शुक्रार दनपारां मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर उबी आशिल्ले प्रवासी गाडयेक उजो लागलो। ही गाडी पनवेल मडगांव मार्गाचेर वचपी आनी घडणूक घडटा तेन्ना ती रेल्वे स्टेशनाचेर रावल्ली। अचकीत उजो लागिल्ल्यान कोणाक कांय जाल्याची बातमी ना अशें उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान सांगलें। उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्याच्या म्हणण्या प्रमाण ताका उज्या विशीं फोन आयलो सुमार 3:30 वरांचेर। उजो पालोवपी दळान थंय धांवन वचून उजो नियंत्रण हाडपाक येस मेळयलें। आतां मेरेन कोणाकूच दुखापत जावंक ना। उज्याचें खरें कारण अजून कळोंक ना आनी फुडली चवकशी सुरू आसा। सो आमी इमिजिएटली हे दुर्गा वयल्यान हे रोडाक रेल्वे हे सायडीन ओके हे रोड आसा दुर्गा वयल्यान येवन आमी इमिजिएटली फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी हे बुकीक लागेज आहा ती फाल्यां वचपा खंय ती आतां तेका हेका उज कसो पेटला तो अजून कांय कळोंक ना। बरें केन्ना कळ्ळें तुमकां हांगा उजो 37 ओके आमकां पणीसान हेडक्वॉर्टर कंट्रोल रूम आसा हाचेर येयली रेल्वे बुकी उज पेटला म्हणून। आतां हुंची केसली ते आमकां कांय खबर नाशिल्ली। इमिजिएटली आमी आयले ते सायडीन तर एक्सेस नाय काय येवपाक। सो हे सायडीन आमी भायल्यान सान येवन मेन एंट्रन्स हो रेल्वे तुगेले दुर्गा वयल्यान उडी मारून हो सोयल्यान काडून आमी तो उज पालयला। ट्रेन होल्ड आशिल्ली काय ट्रेन स्टँड बाय म्हणजे कितें ती फाल्यां वचपाची ओके लगेज ती उजो लागलो तो कसो आतां कांयच कळना। नेक्स्ट डब्याक मध्ये लागलो आतां उजो कसो लागलो तो तें बरें फायंड आउट करूंक पडटा। अंडर कंप्लीट सामान कांय ना तितून सामान कांय ना। कॅज्युअलिटी कोणाक कायदा कॅज्युअलिटी कांय ना। काय सांगूंक जायना आतां पार्किंग जायतो त्रास जालो न्ही तुमकां। हो हिंगा येवपाक एक्सेस ना न्ही। 50 hours in the afternoon, it was observed that one pole, SLR pole, of a stable rake in Madgaon yard had caught fire. So immediately it was informed to the Madgaon fire brigade. We arrived in time, immediately responded well in time. And by the time they had reached, we had disconnected the power. The coach we had shut down, and we had moved that coach slightly ahead so that other coaches could be saved. Then immediately once the fire brigade has reached, they have extinguished the fire. The Kukurebe will be investigating into the case because since this was a stable rake and it was in lock condition, the exact cause of fire can be assessed only after investigation is completed by our committee. केन्ना वचपाचें आसलें परत? We use it for special training to run the special. आमी आसा मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर जी एक मडगांवच्यान पनवेल वचपी ट्रेन जी आसा ती पार्क करून दवरलेली आनी तिका खंय तरी 3:37 मिनटांनी फायराक खंय कॉल येयलो की तिका उजो लागला म्हणून। जेन्ना नेक्स्ट टू द इंजीन जो लगेज डबो आसा त्या डब्याक उजो लागलेलो आसा आनी रेल्वेच्या प्रशासनान बेगींतल्या बेगीन येवन तेंच्यांनी हो डबो आनी इंजीन लावन हो डबो सेपरेट केलो आनी बाकीची ट्रेन जी आसा ती त्या खंयच्या उज्यांतल्यान मातशी वाचोवपाक प्रयत्न केलो। फायर थंय 3:37 तांकां कॉल येयलो, तेच्या उपरांत फायर येयले। फायरान हांगा सगळें हें करून उजो पालयल्लो आसा। सद्या जो उजो पेटलेलो तो कंट्रोलान येयल्लो आसा आनी हेजी कितें इन्फॉर्मेशन आसा ती आमी तुमकां फुडें दितले।